नमस्कार, गोमंतक टीव्हीच्या युवकार हांव गौरीश प्रभावणकर. लंच टाइम बुलेटिनाक सुरवात करता. सविस्तर खबरां पयलीं नजर मारया हेडलायन्साचेर. सद्याक तरी मंत्रिमंडळाची फेररचणूक जावची ना, सभापती रमेश तवडकराची माहिती. लायटीच्या खांब्यार चढून काम करतना लायन हेल्पराक शॉक लागून दुर्दैवी मरण. आमदारा सयत घरचे तिडकले. अधिकाऱ्यांक घेराव. घडणुकेत आस्पाव आशिल्ल्यांक सेवेंतल्यान करचे निलंबीत, आमदाराची मागणी. बेरेस्ताराक खोल्ली. म्हापशा 18 वर्साच्या चल्यान केली आत्महत्या. दोश कोणाक दिवचो न्ही, चल्यान बरोवन दवरिल्लो नोट. नव्या बोरये पुलाच्या विशयाचेर मंत्री आलेक्स सिक्वेरा बदल्लो. नव्या बोरये पुला खातीर कमीत कमी घरां वतली अशें आलेक्स म्हणटा. गोंयांत 8 ते 13 जानेवारीक पर्पल फेस्टाचें आयोजन. 10,000 वयर प्रतिनिधी घेतलो वांटो. आनी वनिगाळ शिगांव नाचण्याचें पीक घेवपी 2 भावांच्या नाचण्याच्या पिकावळीचेर हावळ. कृषी खात्याकडेन लुकसाण भरपायची मागणी. आनी आतां खबरो विस्तारांत. सद्याक तरी मंत्रिमंडळाच्या फेररचणूक बदल करपा विशीं चर्चा ना अशें सभापती रमेश तवडकर हाणें सांगलें. आमदार निलेश काब्रालाक विश्वासात घेवन आनी केंद्राचो निर्णय मान्य करून आलेक्स सिक्वेराक मंत्रीपद दिलां अशें सभापतीन स्पश्ट केलां. काँग्रेसींतल्यान भाजपांत प्रवेश केल्ल्या आमदाराक मंत्रीपद दितले असो विश्वास भाजपान दिल्लो. जाल्यार आमदार निलेश काब्राल हांचें मंत्रीपद आतां आलेक्स सिक्वेराक दिलां. हो निर्णय केंद्राचो आसा अशें भाजप सरकाराचें म्हणणें. जाल्यार आतां आनी फेररचणुकेत बदल जावचो ना. लोकशायेत विरोधी पक्ष आपली बाजू मांडूंक शकतात. सरकारात वांटेकार आशिल्ल्या आमदारां मदीं नाराजी ना. सगळें बरें चल्लां अशें सभापती सांगता. विरोधक अपोजिशन जे आसा ते आपली बाजू मांडूंक शकतात आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान ताणें आपली बाजू मांडला. ताजेर कितें डिसिजन घेवचें आसा तें आमी घेतले. त्यामुळे कोणें कितें करचें ह्या लोकशायेक मध्ये ताका येना. आपल्या बाजू मांडपाक सगळ्यांक फ्रिडम आसा. एक असो बोवाळ आसा की सरकारा भितर आमदार बरे खूश ना अशें म्हणून. कित्याक म्हणटा असो बोवाळ जाता सध्या. म्हाका दिसना की कशें सरकार जो स्मूथ चल्लेलें आसा त्यामुळे कशें आतां पयर सुद्दां जो डिसिजन घेतलो तो निलेश बाबाक जो आसा न्ही पार्टीन विश्वासांत घेवनूच ताका दिल्लें आसा की इमर्जन्सीक 10 जाणां घेतकच जे पयलींचे मंत्रिमंडळ फूल आशिल्लें, खंयचोच पोस्ट वॅकंट नाशिल्लो. त्यामुळे एखाद्या हायकमांडान जर एखादें डिसिजन घेतलें तें आमी सकयल लागीं मागपाक जाय. त्या खातीर मुख्यमंत्र्या कडेन जो विशय जाल्लो आसा, बाकीच्यांनी जाल्लो आसा, त्यामुळे कोणें डिस्टर्बन्स जावपाचो मुख्य विशय ना. मागीर बरें स्मूथ चल्लेलें आसा. कितें तांकां दिसता एक इनसिक्युरिटी जाली की आणखी दोगांक काडटले अशें एक हे आसा. सद्या तरी कोण काडपासून विशय म्हाका दिसना. काँग्रेसींतल्यान जे आयल्यात तांकां एकोमोडेट करपाक परत कोणाक तरी काडटले अशें हें आसा. सद्याक तरी आतां अजूनय कांय ना. म्हणजे काय पेपरांक विशय वेगळे प्रकारचे येता आनी त्यामुळे तुमी जो बाकी इलेक्ट्रॉनिक सोशल मिडिया बाकी सगळे उखून धरता. त्यामुळे सगळ्योच गजाली पेपरां येतात तश्यो आसता अशें नासता. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरांग प्रभू मलकर्णीकर. शिवोले लायटीच्या खांब्यार चढून काम करतना मोरजेचो लायन हेल्पर कृष्णा पवाराक शॉक लागून दुर्दैवी मरण आयलें. मजगती थळावो आमदार जीत आरोलकर आनी कृष्णा पवाराच्या घरच्यांनी आजिलो हॉस्पिटलांत वचून अधिकाऱ्यांक घेराव घातलो आनी ह्या घडणुकेक आस्पाव आशिल्ल्यांक सेवेंतल्यान निलंबीत करचे अशी तांच्यांनी मागणी केल्या. हालीं तेंपार लायन हेल्परांक शॉक लागून मरण येवपाच्या घडणुकांनी बरीच वाड जाल्या. बेरेस्तारा अशीच एक दुर्दैवी घडणूक शिवोले वाठारांत घडली. लायटीच्या खांब्यार काम करतना मोरजेचो लायन हेल्पर कृष्णा पवाराक शॉक लागून दुर्दैवी मरण आयलें. मजगती ह्या घडणुकेची जाप विचारपाक कृष्णा पवाराच्या घरच्यांनी वीज अधिकाऱ्यांक आजिलो हॉस्पिटलांत वचून घेराव घातलो. अधिकाऱ्यांनी कांयच जाप दिवंक नाशिल्ल्यान हॉस्पिटलांत बरोच बोवाळ जालो. कितें
सांगना जेई आहा तो हांगा आतां 4 वरां जालीं आमी ताका विचारता कितें जालें सांगता तुमकां करता न्ही सांगात ना आतां कितें कितलो करता आनी ताका भितर घेवन गेला तेज्या वांगडा कोण कामाक आसलो न्हू ताका भितर घेवन गेला एकटोच तेज्या वांगडा कितें उलयता सुरवात कितें आमकां फक्त फोन येयला की ताका शॉक येयला म्हणून शॉक येयला आनी आजुलो ना आनी तेज्या वांगडा कोण आसलो न्हू तो शिवोले आसलो तेज्या वांगडा तेतून तो सांगता भावाक आमच्या की तो बरो आहा तुमी येयात म्हणून हांगा येवन पावतालो तो एक्सपायर जाला आमकां सारकी 5:15 खबर पावल्या तुमी डायरेक्ट हांगा येयले आजुलो ना म्हणून सांगले पयलीं शिवोले व्हरताना आमकां शॉक येता तेंच्यांनी कोणाकूच पळोवंक ना की बाबा अशें जालें म्हणून तेंच्यांनी शिवोले व्हेलो आनी तेंच्यांनी आतां आजुलो हांगा हाडला आनी बरो आहा म्हणून हांगा येवन पावताले पिड्या जाला भाव म्हाजो मजगती ह्या घडणुकेची म्हायती मेळ्ळ्या उपरांत थळावो आमदार जीत आरोलकर आजिलो हॉस्पिटलांत पावलो. सदर घडणुकेचो आमदारान आढावो घेतलो. ह्या घडणुकेची कागाळ नोंद करची म्हूण पुलिसांक आदेश दिले आनी हातूंत आस्पाव आशिल्ल्या अधिकाऱ्यांक सेवेंतल्यान बेगोबेग निलंबीत करचे अशी मागणी आमदारान केल्या. खरेंच दुखद बातमी कित्याक आमचो भाव आमच्या मोर्जी गांवचो कृष्णा पवार हे लायन हेल्पर आनी लायन हेल्पर आयज हालीं आमी पळयता की लायन हेल्परूच हे इन्सिडंट जातात 2 केरी अशेंच जाले लायन हेल्पराक तसोच एक विरनोडा म्हणजे अशे लायन हेल्पराचेरूच कित्याक अशे इन्सिडंट जातात आनी घडटात तेच कळना कित्याक हे नेग्लिजन्सी कोणाची ते लायनमॅन आहा थंय जेई आहा थंय ते इन्वेस्टिगेट करपाची गरज आहा तेका लागून हांवें अंजुना पुलीस स्टेशनार ऑलरेडी PIक सांगला तेचेर स्ट्रीट इन्क्वायरी जावपाची रेजिस्टर्ड कर केस आनी कितें आहा तो रिपोर्ट फाल्यां मेरेन म्हाका दिवपाचो म्हणून दुसरें डिपार्टमेंटाकूय सांगला जो लायन हेल्पर आनी जेई बीन आहा पळय ते तिगूय जाण तांकां सस्पेंड करपाचें इमिजिएटली मिनिस्टरा कडेन आमच्या पावर मिनिस्टरा कडेन उलयला तेणी हांगा स्ट्रीट एक्शन घेता तांकां पयलीं सस्पेन्शन मागला कित्याक हे क्लियरली जो स्टेटमेंट दिला त्या प्रमाणे अशें ती क्लियरली कळटा की खंय तरी नेग्लिजन्सी जाल्या कित्याक जेन्ना पावर ऑफ जाला जाल्यार हेका करंट कसो येयलो आनी 2 जाण खांबेर आसतना एकटो सकयल देंवता आनी दुसरो देंवतना ताका करंट लागता म्हटल्यार खंय तरी कितें तरी इश्यूज आहा तो व्हेरीफाय करपाक लायला ते पुलीस डिपार्टमेंट आपलें काम बरें आपल्या पैकी करतले पूण डिपार्टमेंटाक इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक सांगलें इमिजिएटली तांकां सस्पेंड कर. आयज शिवोले अशी एक दुखद घटना घडली ती म्हटल्यार शिवोले पोतावाडो हांगासर जेन्ना लोकांची एक कंप्लेंट डिपार्टमेंटान पावली ती म्हटल्यार खंय तरी लायट अशी गेल्ली आपल्या सेवेचें पालन करता आसतना कृष्णा पवार व त्याचो सिनियर कृष्णा नायक लायनमॅन तांच्या बरोबर खंय तरी जेन्ना आपले जे सेवेचें पालन करता आसतना विजेच्या झटक्यान जेन्ना तो लायटीच्या खांबा वयल्यान सकयल पडलो तेन्ना हॉस्पिटलान कृष्णा पवार हांकां हाडटाले तेन्ना खंय तरी वाटेरूच तेंचें निधन जालें. कृष्णा पवार हांचे जे परिवार आशिल्ले तांकां ह्या बाबतींत कांयच सुचना नासली. तेंच्यांनी चवकशी करपा खातीर डॉक्टर तशेंच पुलीस व JEA हांकां खूब कांय प्रश्न विचारले पण तांकां रितसर अशें जाप मेळोंक ना. गोमंतक TV खातीर स्नेहा असोटीकर. बेरेस्तारा खोर्ले म्हापशा हांगासर 18 वर्साच्या चल्यान आत्महत्या केली. दनपारां 3:30 वरांचेर ताच्या बापायन ताका उलो घातिल्लो तो कांय जाप दिना जालो म्हणून बापायन रुमांतले दार लॉक आशिल्ल्यान दुसऱ्या दारांतल्यान वचून पळयलें जाल्यार ताणें रुमांत आत्महत्या केल्ली. म्हापशा पुलिसांक कळीत केले उपरांत तांच्यांनी घटनाथळाचेर येवन हो पंचनामो केलो. आत्महत्या केल्ल्या चल्यान एक नोटूय बरयला. आपूण आत्महत्या करता पूण ह्या कारणाक कोणाक दोश दिवचो न्हय अशें तांणी ह्या नोटांत बरयल्लें आसा. ह्या घडणुकेचो फुडलो तपास पुलीस करतात. वैकुंठ नायक हो एक तरणाटो आमच्या वाड्यांतलो आमचो राजेशाचो चेडो वैकुंठ हे ऑफिशियल नेम ताचे तेंचे आज सारके एक दुर्दैवी घटना घडली हांगासर आज जी सुसायड जो 3:30 सुमार जेन्ना ताजो फादर ताका उलो मारपाक वयर गेलो वयर रुमान तेन्ना तेजे भितरसून दार लॉक आसलेले आनी दुसऱ्या सायडीसून जेन्ना खिडके कडल्यान दुसरें दार ओपन आसले थंयसून मागीर भितर वचून पळयता जाल्यार बेडाच्या पोंदाक ताणें आपले प्लास्टीक घालून फूल रॅपिंग टेप घालून सुसायड थोडी झजार आसलेली. भुरगो कितल्या वर्साचो म्हटलो? निकती ताणें 12th पास केलेली आनी JEची एग्जामीची तो प्रिपेरेशन करतालो. ब्रेव भुरगो केन्ना कोणाच्या असो वाटेन ना केन्नाय चुकोन असो भायर दिसतालो. खरेंच वायट दिसता इतको हुशार ते सायन्स ताणें स्ट्रिमीनसून 12th पास केलेली सो खरेंच वायट दिसता. कितें कारण कळ्ळो कित्याक अजून काय कळूंक ना कारण कितें ते
सो इन्व्हेस्टिगेशन ते पुलीस येऊन गेला, इन्व्हेस्टिगेशन चालू आसा. सो आता सुसायड म्हणजे हँगिंग केला तेणे ओ रॅप असले, प्लॅस्टीक असले तेजे प्लास्टीक घातला आणि तातून ताणें हेजी जी टेप असता हेजी मास्क. पॅकिंग, सो ते गुठलायलेले आसले तितून. स्वता गुटलायले स्वता स्वता. ओके, सो म्हापसा पुलीस पावले सध्या. हय सद्या आनी ते आतां आमी हांगासर बरें. आनी नोटाची कितें तरी गजाल उलयले ती कितें नोट, एक सुसायड नोट ताणें बरयल्लो भितून ती अजून हांवें जाल्यार पळोवंक ना, अजून ताणें पुलिसां कडेन हँड ओवर केला तेन्ना ते तेजेर बरयल्लें आसा की आपूण स्वता जबाबदार आसा करून तेजेर. नव्या बोरयेच्या पुलाच्या विशया वयल्यान आमदार आलेक्स सिक्वेराची हांकां मंत्रीपद मेळ्ळ्या उपरांत मंत्र्याची भाशा मातशी बदलल्या. पयलीं आलेक्स सिक्वेरा लोटलेच्या लोकां वांगडा आशिल्लो, आतां खंय तरी तेची भाशा मातशी बदललेली दिसता. नव्या बोरये पुला संदर्भात जेन्ना लोटलेचे लोक आमदार आलेक्स सिक्वेराक मेळपाक घरा गेल्ले तेन्ना ताणें लोकांच्या वांगडा आसा अशें उतर दिल्लें आनी घरा वच्ची ना अशेंय सांगिल्लें. मात मंत्री जाल्या उपरांत ब्रेस्तारा आलेक्स तळाव्याक घेवन भौशीक बांदकाम खात्याच्या अभियंत्यांक मेळ्ळो. आलेक्स आतां कमीत कमी घरां मोडपाचेर उलोवपाक लागला. म्हाका फायदो काय ना, हांव तुमचे बरोबर आसा, प्रोवायडेड यू आर ऑल्सो रिजनेबल. वी कॅन सिट अक्रॉस. आय पर्सनली बिलीव आमी समज बसले उलयले जायते सोल्युशन घेवपाक शकता. सो लेट अस प्लॅन टू गो. हांव अपॉइंटमेंट घेता आनी आल्बिटा समज. वी विल सी हाऊ बेस्ट दे कॅन, how best they have incorporated our demands. What are the demands? Demands are to make to undertake an exercise to save the fields and also ensure minimal demolitions of houses. So we are in a situation wherein we want to save the Kazan lands, we want to save the houses, we are also sensitive to the environment. So we would definitely like to ensure that there is minimum damage to all these, in short, to the environment. Basically, there is no ego. We are willing to go wherever to see how best our demands or our grievances are addressed. That's what I am telling you. As of today, the engineers do not know how many houses are going in the village of Lotori. So they have to, that is why we have given them time to undertake a study and they will get back. I am not aware if houses are going, because as of date they have not given us any details. ब्युरो रिपोर्ट, गोमंतक टीव्ही. गोंयांत 8 ते 13 जानेवारी ह्या काळात इंटरनॅशनल पर्पल फेस्टाचें आयोजन केलां अशी माहिती समाज कल्याण खात्याचे मंत्री सुभाष फळदेसायान दिल्या. ह्या महोत्सवात 10,000 वयर प्रतिनिधी वांटो घेतले, जाल्यार संवसारीक पावंड्यावयले शिक्षण तज्ञ तशेंच खेळगडे ह्या महोत्सवात वांटो घेतले. दिव्यांग व्यक्तींच्या सक्षमीकरणा खातीर गोंयांत पोरू सावन पर्पल फेस्टाचें आयोजन जाता. We Care Film Festival, organized in collaboration with the United Nations, APJ Institute of Mass Communication Delhi and Brotherhood as a part of Purple Festival. This is not just a cinematic celebration but a platform to shed light on the narratives of individuals with disabilities. Running from January 8th to 13th January, this festival is spearheaded by Government of Goa and DAPWD, Government of India, aims to harness film to instill awareness and understanding of the disability issues all across the world. Simultaneously, the Purple Festival Summit on Inclusive Education, taking place from January 9 to 11th January 2024, is a collaborative effort with the Tata Institute of Social Science, Mumbai and Brotherhood. We encourage filmmakers and researchers to actively participate in these events. The call for entries for Purple International We Care Film Festival is open until December 29, 2023. Short films up to 5 minutes of duration addressing disability issues we welcome.
the cash prizes amounting to rupees 60,000 rupees await the top 3 entries. For the Purple International Summit on Inclusive Education, we invite educators and researchers to submit abstracts on various themes related to inclusive education by December 15, 2023. Selected papers will be presented during festival and published with ISBN. This conference, we are going to have speakers from foreign countries who are experts in the field of education. We have a university in USA, Correlate University, who are specialized in inclusive education, and त्यांचे sessions हांगा आसतले, एक pavilion आसतले where they will interact with the local special educators and regular teachers. And yeah. पूर्व आमचे म्हाका दिसता डेलिगेशन रजिस्ट्रेशन 5,000 सुमार जाल्लें. दिस टायम इट विल क्रॉस 10,000, 10,000च्या वयर जातलें. ऑलरेडी आमचे हांगा दिसता वेबसायटीचेर 2,000 रजिस्ट्रेशन जाल्लें आसा. वेन्यू वील बी कला अकॅडमी, कारण आमकां मातसो जागोय व्हडलो जाय आनी ESG बोथ. सो ESG आमी मुवीज बी आसतले ते आयनॉक्सान दाखयतले, आनी महावीर गार्डन मागीर ती फूल स्ट्रीट जी आसा त्या स्ट्रीटार थोडे प्रोग्राम्स आसतले. वदिगाळ शिगाव नाचण्याचे पीक घेवपी 2 भावांक व्हडा प्रमाणात नाचण्याच्या पिकावळीचे नुकसाणाक तोंड दिवचे पडले. आडवेळ्या पावसाक लागून नाचण्याच्या पिकावळीक कीड लागून पिकावळ पेड्ड्यार जाल्ल्यान हे नुकसाण जाल्ल्याचें कळटा. विभागीय कृषी खात्यान ह्या लुकसाणाची पळोवणी केल्या अशें शेतकार उल्हास देसायान सांगले. आमी वणिगाळ शिगांव म्हणटा हांगा आसा, जे उल्हास देसाय आनी अशोक देसाय हे दोगांय भाव हांगा आपली जे पडींग आसले जमीन कितलीशीं वर्सां मोठ्या प्रमाणात नाचण्याचें पीक घेतात. गेले आतां सतत 3री वर्स तेजें पीक घेवपाचें, आनी अंदू तेणी बरें मोठ्या प्रमाणात नाशनो रोयल्लो, आनी जवळ जवळ 6 ते 7 क्विंटल सुमार नाशनो तांकां मेळपाचो. असो इतलो बरो आशिल्लो नाशनो. पयर एक जेन्ना पावस पडलो आनी वारी जाले तेन्ना सगळो नाशनो आड पडलो, आनी ताका वेगळीच कीड लागली, आनी मोठ्या प्रमाणात तेंचें नुकसान जालें. जवळ जवळ 2-3 क्विंटल अशी तेंचें हांगा नुकसान जाल्लें आसा. तें नुकसान भरून काडटलो जाल्यार सद्या तरी आतां खर्चीत भरपूर आसा, आनी आड पडलेलो तो नाशनो उबो करता म्हळ्यार दिसाक तेंचे 5 कामेरी अशी घायडा. पूण नाशनो तो पडलेलो आड सगळी कणसां काडून सुकयता म्हळ्यार ताका प्रोसेसूय खूब आसा. तेंची मागणी आसा की हो जो नाशनो आड पडला तेका आमकां कितें तरी सरकारान जावं संबंदीत खात्यान नुकसान भरपाय दिवची. ह्या संदर्भात तेणी धारबांदोडा एग्रीकल्चरान कंप्लेनूय केल्ली आसा, आनी धारबांदोडच्या एग्रीकल्चराची जे टीम आसा तेंच्यांनी हांगा येवन ते इन्स्पेक्शन केलां, पळोवन गेल्या, आनी जे तांकां प्रयत्नशील कितले आहा ते आमी नुकसान भरपाई दितले अशें तेंच्यांनी सांगलेलें आसा. अंदाजे आमकां जे एक प्लॉट काडपाक आमकां जवळ जवळ 5 कामेऱ्याक 2 दिसांनी एक प्लॉट जावपाचो. तो हो प्लॉट आमचो जो आसा तो 4 दीस लागपाचो. तो टोटल 6 दिसांनी आमचो जो काडून जावपाचो आसलो तो आतां आमकां जवळ जवळ 15, 13, 14, 15 दीस तरी लागतले. आमच्या अंदाजान आमकां 6 ते 7 क्विंटल आमकां नाशनो जावं जाय आसलो, पूण आतां आमी तेजे नंतर आमी आतां हें करतले, प्रोसेस करतले मुखार, तेजे नंतर आमकां कळटलें बाबा कितले लॉस जाला तें. कोकण रेल्वे सतत सघन तिकेट तपासणीची मोहीम आयोजीत करता. फाटल्या 3 म्हयन्यांत वट्ट 14,150 अनियमीत रेल्वेन प्रवास करपी मेळ्ळ्यात. ह्या प्रवाशांक दंड दिवन वट्ट 86,37,820 रुपया फायन घेतल्या. प्रवाशांनी योग्य पद्दतीन आनी तिकेटी काडून प्रवास करचो अशें कोकण रेल्वेचो सरवेवस्थापक भवन घाडगी हांणी म्हायती दिल्या. Railway has conducted intensive ticket checking drives over our entire section, that is from between Roha to Tokur, on the running trains as well as at the station. And as a result of it, in last 3 months, we have collected 86 lakh, approximately 86 lakh rupees towards penalty. And we have made cases of 14,150 unauthorized irregular travelers. Month-wise, if you see, in August we had registered around 4,484 cases and fine collected was around 26 lakhs. In September, it was around 4,888 cases of irregular travelers and amount collected was 27 lakh. And in October, this amount has increased to 32 lakh. As of now, in the financial year 23-24,
We have collected around 11 crore till October end towards by penalizing these irregular travelers and unauthorized travelers. And I appeal to the passengers to travel with proper and valid tickets in order to avoid the inconvenience. देव नागेशाचो कार्तिक पौर्णिमा जात्रोत्सव सुरू जाला. या जात्रोत्सवाक नागेशाचे भक्त मोठ्या संख्येन हाजेरी लायतात. पळोवयात देव नागेशाचो हो जात्रोत्सव. ह्या आशिल्ल्या लंच टायम बुलेटिन मेळ्या गोमंतकाच्या फुडल्या खबरांक. पळयत रावात गोमंतक टीव्ही. हर्ष बेटा ABCD सुना ना. A for achari paneer, B for butter paneer, C for chili paneer, K for kadai paneer, M for matar paneer, P for potato paneer. सुहाना मसाले बनाए पनीर मजेदार. सुहाना मजा आ गया. मडगावच्या हरिमंदिर देवस्थानाच्या दिंडी महोत्सवाची सगळ्यांक परबी. शुभेच्छुक सुहास कामत आणि सागर कामत, SK इन्व्हेस्टमेंट एव्हेन्यू. नमस्कार, मी मिनल मोहडीकर. आता क्रिसमस जवळ आलेला आहे, त्यामुळे 29 नोव्हेंबर ते 3 डिसेंबर या कालावधीत आपण BPS स्पोर्ट्स क्लब मडगाव गोवा इथे प्री क्रिसमससाठी कन्झ्युमर शॉपिंगचं आयोजन केले आहे. तिथे आपल्याला एकाच छताखाली सर्व प्रॉडक्ट्स मिळणार. त्यामुळे 29 नोव्हेंबर ते 3 डिसेंबर या काळामध्ये आपण BPS स्पोर्ट्स क्लब मडगाव इथे अवश्य भेट द्या. तुम्हाला सर्व प्रॉडक्ट्स एकाच छताखाली मिळतील. धन्यवाद. मडगावच्या हरिमंदिर दिंडी महोत्सवाची समेस्त गोंयकारांक उर्बे भरीत परबी. शुभेच्छुक हितेश लोटलीकर, दत्त एजन्सी मडगाव. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात, फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतिक. तुमचे जिणेकडेन जोडपी आमचो टीव्ही, तुमचो टीव्ही.
आम्ही तुमचे प्रश्न मांडटात. तुमचे प्रश्न आमच्यो जापो. आमचो संघर्श तुमचे खातीर. आमी लढटात गोंया खातीर. आमचे सोपुल्ले गोंय सांबाळून दवरपा खातीर तुमचो टीव्ही गोमंतक टीव्ही. आम्ही गोंयचे प्रश्न मांडटात. फकत राजकीय न्हय, सामाजीक सांस्कृतीक तुमचे